Hanga
दोन्ही हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. तुझ्या काळजांत सदां काळजी जीवन बिडार करून कशी व्हरता म्हणलें तुका आसता. उगडास हाड, कित्याक तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची कूड जावन आसा ताचें मंदीर. देवान तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या सारक्या सोर आसला. एकच उतार पुरो म्हणजे सरस्वतीचें सारकें ताचें स्वरूप तुका आनी म्हाका आमकां मनशाक दिवन ताणें रचला. देवाचें सारकें आमचें तें, जेजूचें सारकें आमचें तें, पवित्र आत्म्याचें सारकें आमचें तें. न्ही हेर रचनेंत केवळ मनशाक मात्र देवान आपल्या सारक्या सोन्यासूर पांय सुजावन रचलो. न्ही खंयच्याय मन जातीक ह्या सुकण्याक ह्या मास्तलेक ह्या प्रकृतींत ह्या सृश्टेंत रचल्या हेर वस्तूंक देखून जेजून फिलिपाक म्हळें, फिलिपा इतलो काळ हांव तुजे सवय आसो न्ही, हांव कोण म्हणून तूं नेनाय गी. जाणें म्हाका पळयला, ताणें बापाक पळयला. कित्याक बापाचें सारकें स्वरूप जेजू थंय संपूर्ण तरान हजर आसत. प्रत्यक्ष दिसचे रितीन दिसनातल्या बापाचें सारकें दिसच्या मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या जेजू थंय बापाची संपूर्णकाय आसली, दैवीक संपूर्णता साक्षात तरान ताचे थंय बिडार करून आसली. तर मनीस जाल्यार जेजू थंय ती बिडार करून आसली, तर मनीस जाल्यार तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय ती बिडार करूं शकता म्हणलें जेजून दाखोवन दिलां. जेन्ना हांव आनी तूं आमी जाता कातावीन पातकावीन नितळ निस्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत शुद्ध जावन आमकां आमी ताका भेटयता तेन्ना. कित्याक नितळ मनाची भागी ती देवाक पळयतली म्हणून जेजून सांगलां. जेन्ना तुजें म्हजें आमचें मन नितळ जाता, जेन्ना हांव तूं आमी आमच्या कुडींत मनांत काळजांत आत्म्यांत संपूर्ण तरान तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या थळा पर्यंत सगळी आमची कूड निर्दोशी निस्कळ नितळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत शुद्ध जाता. तेन्ना देवाचें येणें सरस्वतीचें येणें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जाता. देखून जेजून आमकां दाखलो दिलो, ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या खरीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिक्षिनांत म्हणल्यार अर्थ हो. तुजें आनी म्हजें आमचें मन चिंताप, तुजें आनी म्हजें आमचें काळीज म्हळ्यार बोगाप, तुजें आनी म्हजी आमची कूड ल्हाना भुरग्यां सारकी. म्हळ्यार ल्हान भुरगीं जावं दी चिंतनांनी ह्या शब्दांनी ह्या करण्यांनी कसलें स्पाताक करिनासतना तिंगे दाळाय अपट्ट नितळ निर्मळ जावन आसतात. आंजा बरी ती आसतात, पवित्र भाग्यवंतपणी शुद्ध जावन ती आसतात. देखूनच देवतांचे देवन बिडार करूंक कुशी व्हरता. देखून आमच्या आवयच्या कुसव्यान तावन आज पर्यंत आमच्या नेनारपणान ह्या जावं पुरो आमच्या कुडीच्या वडण्याक लबदून आशेवन ह्या दोळ्यांच्या पुस्तलावण्या वरवीं जावं पुरो आमी सुकल्या, आमची कूड परत नितळ करून जेजू आयलो ताच्या अमले रक्तान धुवन नितळ करूं, परत मंदिरांत जावन बापाक समर्पीत करूं, त्या वरवीं बापान येवन तांचे थंय वस्ती करचे खातीर. जेजूनच म्हणा, तुमी म्हजो मोग करतात तर म्हजे उतार तुमी पाळटले. त्या दळा बाप तुमचो मोग करतलो, हांव आनी बाप दोगी येवन तुमचे थंय वस्ती करतले हांव म्हणालो जेजू. देखून आसतावन खंय गेल्यार हें सत आमी मानून घेवया. बाप पूत आनी पवित्र आत्मा त्री एक देव तुजे सवेन तूं तांकां वळखलाय वयतर, तुवें तांकां तुज्या कुडींत येवंक बिडार करूंक स्वागत केलाय वयतर, तुकाच तुवें तांकां समर्पीत केलाय वयतर सदांच तुजे सवें आसा म्हणलें तें सत मानून घेवया आनी निश्चिंत जावन निर्भीत जावन
हर एका घडी बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसाव म्हणलें जाणा जमी आमच्या आमच्या जाग्यार दोळ्या दामून बसया आनी एक घडी नियाळ करया ह्या कुडीचो आमी कसो फोस केला, ह्या कुडीचो आमी वय कसो दुरुपयोग केला ते आमच्या मतीक आमी हाडया आनी आज तावन ही कूड देवाच्या उतरां वरवीं आनी शुद्ध करूंक आमी पळोवया. हांव उलयल्या उतरां वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या पांठ्या बरी जाल्यात म्हणालो जेजू. देखून देवाच्या उतरां वरवीं तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची मौनां काळजां तशेंच सगळी कूड चिंतना उतरां भोगणां सगळें आमचें जिवीतच देवाक मानवाल्लें जावं. देखून आमचें तें कितेंय कल्माश आसा, कळंक आसा, या कितें अशुद्धपण आसा तें सगळें काण जेजूच्या पांया तळा दवरया आनी नव्या जिविताक आमी वाट सोदया. ती कृपा आमी मागया आनी बरें जिवीत जिवंक ताजो सांगात आमी आपणावया आनी गावया. सो तुझ्या तू देसवाट करी नाका देवाच्या तेंप्लासो विभाट करी नाका. थोडीसो तुझ्या तू देसवाट करी नाका देवाच्या तेंप्लासो विभाट करी नाका. तूं जावन आसा मंदिर देवाचे देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचे. तूं जावन आसा मंदिर देवाचे देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचे. ताचे बरी पवित्रपण जोडच्या ताचे बरी पवित्रपण जोडच्या कणगे तुका आसतो देणे वरते. थोडीसो तुझ्या तूं देसवाट करी नाका देवाच्या तेंप्लासो विभाट करी नाका. थोडीसो तुझ्या तूं देसवाट करी नाका देवाच्या तेंप्लासो विभाट करी नाका. पेल्याच्या कुडीचे पैस दिसलाय नाका ताच्या कुडीचो फायदो जोडनाका. पेल्याच्या कुडीचे पैस दिसलाय नाका ताच्या कुडीचो फायदो जोडनाका. मनांतरी पळय तुवें चिंतल्या मनांतरी पळय तुवें चिंतल्या जातलो तुजे मनांत प्रद्वार. थोडीसो तुझ्या तूं देसवाट करी नाका देवाच्या तेंप्लासो विभाट करी नाका. थोडीसो तुझ्या तूं देसवाट करी नाका देवाच्या तेंप्लासो विभाट करी नाका.
तो सर्वा मोगाच्या दोळ्या मोकतो तांसो आत्म्याच्या भोळ्या पोळे तो सर्वा मोगाच्या दोळ्या मोकतो तांसो आत्म्याच्या भोळ्या कळण्याचे जैत वरो सदांच तो पेसा तळण्याचे जैत वरो सदांच तो पेसा शेकी पावतलो सासनीक सुता थोडी सो तुझ्या तू देसवाट करिनाका देवाच्या टेंपलासो विभाट करिनाका थोडी सो तुझ्या तू देसवाट करिनाका देवाच्या टेंपलासो विभाट करिनाका. आज परत देवान तुकान म्हाका आमकां एक अवकाश करून दिला. ते 10 दीस आमी कशें पाळी जाय, कित्याक पाळी जाय, पाळी ना जाल्यार आमचे थंय तो येवन बिडार करिना म्हणलें तें सत ताणें दाखोवन दिलां. आनी जर तर आमचे थंय येवन तो बिडार करता तर देवाक आमी ताणें रचयल्या रचने खातीर महिमा दिसय, ताची स्तुती करी जाय, ताका वाखाणा जाय, ताका नांव हाडा जाय, ताजो आमी उपकार बावडी जाय. दिसभर सूर्य आमकां उजवाड दिता, रातभर आमकां चंद्र सान्नें दिता. सगळ्या राती ती मळबार आसलीं आकाशार आसलीं ती नेकेत्रां देवाची महिमा आमकां दाखयतात. आनी दिसभर उजवाडांत आमी पृथ्वीची सोबाय पळयता. रूख झाडां फुलां फळां नाना तरांच्यो माशट्ल्यो सुकणीं सावजां मनजात्यो जीवदाळ्यो आनी जायत्या रितीची क्रिमिकिटां आमी विजमीत पावा जाय. कित्याक मनशा वरवीं ते रसूंक असाध्य. देखून ह्या सृश्टेंतच आमकां देवाची महिमा दिसता. आनी देवान तुका आनी म्हाका आमकां ह्या सर पृथ्वीचेर ताणें रचल्या सर्व रचनेचेर अधिकार दिला. आमकां अधिकार दिला म्हणटना त्या रचनेक आमी देवाचो स्थानमान दिवंक जाता. बदलाक त्यो रचना आमच्या तबेंत आसात, आमच्या अधिकारा खाला आसात. बदलाक आमी त्या रचनेची गुलामां जावंक नज. देखून आज भाव भयणीनो हें सतां तुका आनी म्हाका आमकां उगडापीन जाता आसतना आमी देवाक आनीक चड लागीं सरास ताजो आमी चड आनी चड मोग करीत. आनी समजून ही जानवाय जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळें. क्रिस्तस आमची जानवाय, क्रिस्तस आमची सकत म्हणून आमकां कळीत केल्या उपरांत त्या जानवायान त्या दैवीक सक्तेन आमी स्वता जाणान जावन रचनेक न्ही रचणाराक म्हणजे बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक आमी हर एक घडी महिमा दिसी. सगळ्या काळजान मना सक्तेन आत्म्यान ताजो मोग करीस. हर एक घडी म्हणल्यार ताजे उपकार आमी बावडीस. आनी मात धैर्यान सत तुका कळीत जाल्लें आमी हेरांक दाखोवन दिसय. सत म्हणलो देव, आत्मा म्हणलो देव, मोग म्हणलो देव, उजवाड म्हणलो देव, कृपा म्हणलो देव, शांती समाधान म्हणलो देव, दया माया काकलूत म्हणलो देव, उजवाड म्हणलो देव. त्या रचनेंत बिडार करिना पूण आपल्या सारक्या सुरपयाच्या देवाच्या भुरग्यांतय तो बिडार करता म्हणलें सत आमी धैर्यान परगट करीस. मुर्त्यांनी बोंब्यांनी इमाजेनी पात्रांनी ह्या खंयच्याच रचनेंत देव बिडार करिना. कित्याक ती रचना खाली देवाची महिमा मात्र आमकां दाखयता. पण देवाची उतां सांगता आपल्या भुरग्यांतय देवाचो निवास, आपल्या परजे सवें देवाचो निवास. हांव तांचो देव जातलो, ती म्हजी परजा जातली म्हणलो सरस्वत देव.
आनी सदांच हांव ताजे सवे तांचे सवे आसतलो म्हणालो देव. जेजूनी तसो भरोसो आपल्याशी सांग दिलो. संवसाराच्या अखेर पर्यंत सदां काळ हांव तुमचे सवे आसतलो म्हणून उगडास दवरा म्हणालो जेजू आपल्याशी सांग. तसो जेजू आमचे सवे आसा तर तुका धैर्य दिवंक, बळ दिवंक, कृपा दिवंक, आदार दिवंक, सकत दिवंक, जानवाय दिवंक, जिवीत दिवंक आनी सर तुज्या गरजान पावोवंक त्या जेजूक परत आमच्या काळजांनी येवन बिडार करूंक हें सत आमी मानून घेवया. ह्या सता विरोध कितें सगळें आसा तें सारकें परत उगडासा काडया आनी ह्या गितां द्वारी हें सत आमी उखलून धरया आनी गावया. ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮರದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿರುವ ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಇರಲಾರನೋ. ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮರದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿರುವ ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಇರಲಾರನೋ. ಮಾತಲ್ಲಿ ಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ಮನದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿರಲು ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ನೆಲೆಯಾಗುವೆನು. ದೇಹವೇ ದೇವಾಲಯ, ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವಾಲಯ. ದೇಹವೇ ದೇವಾಲಯ, ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವಾಲಯ. ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಅಲದಾಡಿ ಪಾಪವನೇ ಹೆಚ್ಚಿಸಿದೆ, ನನ್ನಂತರಂಗದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಕಾಣದಲೇ. ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಅಲದಾಡಿ ಪಾಪವನೇ ಹೆಚ್ಚಿಸಿದೆ, ನನ್ನಂತರಂಗದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಕಾಣದಲೇ. ನಿಶ್ಚಿತವು ಪ್ರಭುದೇವಾ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರುವೆ. ನಿಶ್ಚಿತವು ಪ್ರಭುದೇವಾ, ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ನೀನಿರುವೆ. ಇದು ತಿಳಿದು ನಾನಿಂದು ಧನ್ಯನಾದೆನು. ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮರದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿರುವ ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಇರಲಾರನೋ. ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮರದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿರುವ ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಇರಲಾರನೋ. ಮಾತಲ್ಲಿ ಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ಮನದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿರಲು ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ನೆಲೆಯಾಗುವೆನು. ದೇಹವೇ ದೇವಾಲಯ, ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವಾಲಯ. ದೇಹವೇ ದೇವಾಲಯ, ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವಾಲಯ. ಕೋಪವನು ತೋರೆನು, ಪಾಪವನು
ಮುಕ್ತಿಯಲೇ ಬಾಳುವೆನು ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ ನೀ ತೋರಿದ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲೇ ನಾ ನಡೆಯುವೆನು ನೀ ತೋರಿದ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲೇ ನಾ ನಡೆಯುವೆನು ಎಲ್ಲವನ್ನೂ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾ ಕಾಣುವೆನು ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮರದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿರುವ ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಇರಲಾರನು ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮರದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿರುವ ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಇರಲಾರನು ಮಾತಲ್ಲಿ ಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ಮನದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿರಲು ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ನೆಲೆಯಾಗುವೆನು ದೇಹವೇ ದೇವಾಲಯ ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವಾಲಯ ದೇಹವೇ ದೇವಾಲಯ ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವಾಲಯ ದೇಹವೇ ದೇವಾಲಯ ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವಾಲಯ तुझी म्हजी आमची कूड जावन आसा देवाचें मंदीर म्हणून हें स्वता आज आमी मानून घेत आसतना हें मंदीर आमी कशें दवरलां म्हणल्यार आमकां विचारी आमच्या मतीन कसलें कापाटपण आसा कसली कुसाडाय आसा वायट चिंतनां रुपार ह्या रागाची होग्याची मोसराची द्वेशाची अहंकाराची गर्वाची स्वार्थाची चिंतनां आमच्या मतींत आसात तर ह्या कोणाक वायट करची चिंतना ह्या कोणाक वायट मागची चिंतना ह्या आमच्या मतींत तसल्यो येवजण्यो हेरांचो मोग करच्या बदलाक हेरांचो द्वेश करचे तसली योजना आमच्या मतींत आमी घालता तर देव खंडीत आमच्या मनांत शांती समाधाना रुपार येवंक कुशी वरिना दुस्मानाचो आमकां द्वेश आसा राग आसा हगे मोसोर आसा पारीकपणाची बोगनां आसा जाल्यार खंडीत आमच्या मतींत शांती समाधान ना न्हिदी पडना मात्र न्ही हर एक घडी म्हणल्यार बरी आमकां तें दोसता मदला कोणी तुजो म्हजो आमचो द्वेश केल्यार आमच्या मतीन तें काडल्यार पुरो तें आमचें दुस्मान न्हय म्हणलें चिंता आमचें मन नितळ उरता आनी शांती समाधान तुका आनी म्हाका आमकां लाभता त्याच रितीन आमच्या काळजांनी मोगान येवन बिडार करीचे जाल्यार कोणा विरोध आमकां कसलोय राग या हगे या मोसोर द्वेश या क्रोध अहंकार या गर्व आमचें तें आसूंक नजो सादी बोळी ल्हान भुरग्यां सारकी कोणें कितें केलां तर तें आमी आमच्या काळजांत दवरिनासतना सदांच त्या दैवीक मोगाक आमच्या काळजांत येवन बिडार करूंक आमकांच आमी नितळ दवरूंक जाय तशेंच आमच्या कुडींत दोळ्यांच्या दिश्टीन कानांच्या आयकवणेन जिबेच्या उलोवण्यान हातांच्या खामांनी पांयांच्या पावलांनी आनी कुडीच्या हेर विश्व्याच्या त्या संवसारी सुखाक आशेण म्हणल्यार बरी जियेल्या तर सर्गींच्या सुखांक आमकां लाभना आत्मीक दादोसकाय आमकां मेळना दैवीक मोगाचो अनुभव जोडूंक आमकां साथ दिना तेणें दाळ आमच्या मतींत क्रिस्ताचो मोग आमी नियाळास आमी पातकां केल्यार ताणें आमकां दाखयल्लो तो मोग आमच्या काळजांत आमी सांबाळून बाळगून दवरीस जावं आमच्या जिवितांत आमी जायते वायट आदारलां देखून तें सगळें सांडून बरें आदारची एक बरी
वाट आमी धरीस म्हळ्यार तुजी कुडूस जायची एक टेंपल मंदिर. ह्या मंदिरांत देव बिडार करता जाल्यार बाप पूत पवित्र आत्मा बिडार करता जाल्यार बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें आसून कळनासतना स्तुती करून वाखाणणी करून ताजे उपकार बावडून ताजो मोग करून ताका नमस्कार आराधन करून आमी जियेस एक घडी म्हणून हर एक घडी चलतना बसतना उठतना न्हिदतना वावर करतना ह्या कोणाक मेळटना बापा पुता पवित्र आत्म्या सांगाता घेवन आमी जियेस. तें सगळें तुजें जिवीत जाता मागण्याचें जिवीत. म्हळ्यार मागणें म्हळ्यार केवळ तोंडांत उसारचें न्ही. सोम्याचें हजारपण तुजें सोम्या आसा आनी तुजें हजारपण सोम्या सोम्या आसा म्हणलें तें भोगप तें चिंतप तोन भोग. हांव एकसुरो न्ही हांव एकसुरी न्ही. म्हाका रचलेलो म्हजो बाप म्हजे सोम्या आसा. म्हाका पातकांचो सोडयलेलो सोमी जेजू म्हजे सोम्या आसा. म्हाका मजतदार जावन दिल्लो जिनेस सांगाती पवित्र आत्मा म्हजे सोम्या आसा. अशें आमी बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटान जियेत आसतना हर एक घडी जाता तुजें जिवीत एक मागण्याचें जिवीत देवाक समर्पीत जाल्लें तें जिवीत. सदांच देवाचो मोग करताय मात्र न्ही देवाच्या त्या मोगांत उजवाडांत कुरपेंत शांतींत समाधानांत तूं आसाय म्हणलें तुका समजतलें. देखून मागण्याचें घर तुजी म्हजी आमचे हर एकल्याची कूड जावन आसा मागण्याचें घर. आमचें खाळी जावन आसा मागण्याचें घर. आमचें मौन जावन आसा तें मागण्याचें घर. ह्या फुडां आमचें तेंच हर एक घडी म्हणल्यार बरी कशें दावीद राय आशेतालो शम्याच्या मंदिरांत आसूंक ताजें उतार नियाळूंक आनी सदांच ताच्या मंदिरांत सूख भोगूंक. तेंच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा. हर एक घडी तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या नितळ जाल्ल्या निश्कल जाल्ल्या निर्मळ जाल्ल्या भगवंत जाल्ल्या पवित्र जाल्ल्या देवाक समर्पीत जाल्ल्या कुडींत तेंच मतीन दवरया आनी गावया. मागण्याचें घर कूड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कूड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर. कूड म्हजी मंदिर देवाचें कुडीन म्हज्या बेडार देवाचें कूड म्हजी मंदिर देवाचें कुडीन म्हज्या बेडार देवाचें कुडीन म्हज्या राव सोम्या तूं सदांच पाव सोम्या. कूड म्हजें जावन आसा मागण्याचें घर मागण्याचें घर कूड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कूड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर. मन म्हजें मंदिर शांतीचें काळीज म्हजें भांडार मोगाचें मन म्हजें मंदिर शांतीचें काळीज म्हजें भांडार मोगाचें मौनान म्हजें येसुम्या
काळजांत म्हज्या राव सोम्या कर म्हाका अज्ञात मागण्याचें घर मागण्याचें घर तोड म्हजे मागण्याचें घर काळीज म्हजे मागण्याचें घर मान म्हजे मागण्याचें घर मागण्याचें घर तोड म्हजे मागण्याचें घर काळीज म्हजे मागण्याचें घर मान म्हजे मागण्याचें घर जीवन मोजे देने बापाचे जिवीत मोजे देने क्रिस्ताचे जीवन मोजे देने बापाचे जिवीत मोजे देने क्रिस्ताचे सदांच म्हाका पावस सोम्या तोंच म्हाका राग सोम्या कर म्हजें जिवीत अशें गुणाचें घर मागण्याचें घर तोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजे मागण्याचें घर मान म्हजे मागण्याचें घर मागण्याचें घर तोड म्हजे मागण्याचें घर काळीज म्हजे मागण्याचें घर मान म्हजे मागण्याचें घर मागण्याचें घर तोड म्हजे मागण्याचें घर काळीज म्हजे मागण्याचें घर मान म्हजे मागण्याचें घर आज जेजूचें उतर आमी सत मानता वयतर समार्याच्या स्त्रीक जेजून म्हणलें तें उतार ह्या फुडां खंयच्याय दोंगराक वेची गरज ना जेरुजलेमाक वेची गरज ना देवाक सोदून हांगा थंय वेची गरज ना वेळ आयला सतान आनी आत्म्यान आराधन करचो वेळ आयला म्हणलो जेजू समार्याच्या स्त्रीक जर तूं आनी हांव आमी देवाच्या उतरां मुखांतर 7 जाणां जाता जर आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें लाभलां वयतर आमी खंय आसल्यार आमी मागोवंक शकता आराधन करूंक शकता सतान आनी आत्म्यान आमच्या बापाक उलो मारूंक शकता अब्राहम जावं इजाक या जाकोब या इस्रायल पर्जा सरस्पराक सोदून दोंगराक गेलींगी या टेंपलांक गेलींगी वरेविंगड जागो सोदून थंय मात सरस्पर आसा म्हणून ती सोदून गेलींगी जेन्ना ताणें सरस्पराक उलो मारलो सतान आनी आत्म्यान आनी जेन्ना ताणें सरस्पराचो ताळो स्विकार केलो खंय सरी तो जावं दी इजिप्त घराच्या गुलामपणान जावं दी या अरण्यांत ती आसतना जावं दी जेन्ना तांकां सरस्पराचो ताळो आयकोंक मेळ्ळो तेन्ना ह्या सरस्पराचो संदेश ताणें विंचून काडलेल्या सेवकां मुखांत तांकां आयकोंक मेळ्ळो तेन्ना खंयसर ती आसली थंयसरच ताणें सरस्पराक उलो मारलो आज भाव भयणी तेंच भाग तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जोड दिला सतान आनी आत्म्यान जेजून म्हण वच वरेविंगड जाग्याक वच तुज्या कुडा भितर दार दांप आनी थंयसर एकसुरो तुज्या बापा कडेन उलय पळय न्ही आज अशें हांवें तुवें आमी मागोवंक शिकाच खंय आसल्यार तुवें आनी हांवें आमी देवाक उलो मारूंक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें अवकाश करून दिला कित्याक देवान तुका आनी म्हाका आमकां रचलां ताच्या सारक्याचें आनी सुरपायचें मात्र न्ही आज ह्या कुडींतच ताका आपणावंक ताणें आमकां वाटुक्ती केल्या ह्या दोळ्यांनी ताची महिमा पळयशी केल्यान कानांनी ताचें उतार आयकाशी केलां मारनी ह्या तोंडान जिबेन धैर्यान तें उतार परगट करूंक आमकां कृपा दिल्या आज तुज्या कुडींत येवन ताणें बिडार केलां तुवें ताका साक्ष जायची तुज्या जिविता मुखांतर म्हणून तुवें ताका स्विकार केला वयतर तुज्या जिविता मुखांतर ताका साक्ष जावन जियोंक तूं कशी वर देखून परत आमचें थंय देवाचें सारकें आसा म्हणलें तें 7 जाणां जावया नियाळ करया आनी घावया देवान म्हाका रचला ताच्या सारकें आसो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपा आसो
कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो वे संवसाराक ताणें तुका म्हाका आमकां हाडला गुर्त्व ताच्या मोगासो. ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संवसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संवसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो. मंदिर मन मोजे शांतीचे भंडार काळजांत म्हज्या करता बेडार आत्म्याचो दिला आदार. कुड मोजे देवाचे मंदिर मन मोजे शांतीचे भंडार देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संवसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संवसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो. दोळ्यांनी पळशे केला कानांनी आयकशे केला तोंडान ताणे उलेशे केला कुडीक म्हज्या सोबव नेटला. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संवसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो
संसाराक हाडला गुर्तो मोगासो करता पायाने वाट सलता कुडी मोजा विषय दिता आत्म्याची कृपा लाभता देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्या सो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीत मोजा भरला श्वास जिवासो संसाराक हाडला गुर्तो मोगासो देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्या सो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीत मोजा भरला श्वास जिवासो संसाराक हाडला गुर्तो मोगासो देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्या सो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीत मोजा भरला श्वास जिवासो संसाराक हाडला गुर्तो मोगासो ह्या घडी सगळी आमी जेजू मुखार उबे रावया तस सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे ते हर एकल्या ते येवन बिडार करून खुशी व्हरता देव कितेंय कल्मश कळंक हें अशुद्धपण आसा तर जेजू आपल्या त्या पवित्र अमले रक्तान तो आमकां दोन नितळ करता कित्याक ताका सतमंतल्या सोना आसायना जावच्याक म्हाका ससान जिवीत आमी जडचे खातीर देखून आज तो सत आमी मानून घेवया आमी देवाच्या सारक्याचे आनी स्वरुपाचे देखून देव आमचे थंय बिडार करता देखून ताका सतान आनी आत्म्यान आमी आराधन करूंक आनी केदिंकस ताका दिवचो स्थान मान महिमा ताणें रचलेल्या रचनेक दिन आसतना तो ताकाच म्हणून आमी विंगड दवरूंक तो ताका मात्र फावो म्हणले मतीन तो चिंतून तो मान ताका दिवंक आमी खुशी व्हरया देखून तसो पवित्र आत्मो देव सत्म्या रुपार तुजे ते म्हजे ते आमचे ते हर एकल्यात येवन बिडार करूं म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां खाल जिये देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदा काळ जिये देवाच्या आत्म्या सदा काळ जिये देवाच्या आत्म्या मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये
मोजे नितळ कर, चिंताप मोजे निर्मळ कर. मोजे नितळ कर, चिंताप मोजे निर्मळ कर. मन मोजे नितळ कर, चिंताप मोजे निर्मळ कर. मोजे नितळ कर, चिंताप मोजे निर्मळ कर. काळीज मोजे कळते कर, जीवित मोजे बोळे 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 कर. मोजे तैंजी पवित्र मोजे तैंजी पवित्र आत्म्या. सदा काळजी देवाच्या आज्ञा. सदा काळजी देवाच्या आज्ञा. मोजे तैंजी मोजे तैंजी मोजे तैंजी मोजे तैंजी. मोजा दिष्ट दे, जीवेक मोजा लगाम दे. डोळ्यांक मोजा दिष्ट दे, जीवेक मोजा लगाम दे. डोळ्यांक मोजा दिष्ट दे, जीवेक मोजा लगाम दे. डोळ्यांक मोजा दिष्ट दे, जीवेक मोजा लगाम दे. कानात मोजा उतरा घाल, मनात मोजा जणवाय घाल. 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 मोजे तैंजी पवित्र आज्ञा. मोजे तैंजी पवित्र आत्म्या. सदा काळजी देवाच्या आज्ञा. सदा काळजी देवाच्या आज्ञा. मोजे तैंजी मोजे तैंजी मोजे तैंजी मोजे तैंजी. हातांक मोजा बळ दे, कामाक मोजा फळ दे. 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 पायांक मोजा सांबाळवण, जिणी मोजी सुफळ कर. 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 मोजे तैंजी पवित्र आत्म्या. मोजे तैंजी पवित्र आत्म्या. सदा काळजी देवाच्या आज्ञा. सदा
जिये देवाच्या आत्म्या मोजे थंय जिये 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 तस बापूत पवित्र आत्मा आमचे थंय सदां खाल जिवंक कशी व्हरता ताजो आशिर्वाद आमी जोडया सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सोवे आसूं सपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर हांगासर येवन गेल्ल्यांचेर येवंक कशी व्हरतल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडोपकार उस्वाडायला उस्वाडायला संसाराचो उस्वाडायला जेजू आयला सर्वांगांचे